मुखेलवण हो सोडवणेचो निरोप देवान तुमकां धाडला। न्यालाक आदार। आयज वडा दोबाज्यान आमचे पवित्र सोबेंत जुआ बावतिस्ताची जल्माची परब समोरमतां। देवान ताका आपयलो आनी पाठयलो जेजूचो मारोग तयार करूंक। आपलें कार्य ताणें खात्रेन केलें आनी जेजूच्या येण्याची खबर सगळ्यांक परगटूंक वावुरलो। पयलें वाचप आमकां संदेश दिता, देव आवयच्या कुसव्यान तावन आपयता आनी आपली सोडवण सगळ्या प्रिथमेच्या शिमापोर्यान पावोवचे खातीर सेवक नेमता, जो राष्ट्रांक उजवाड जातलो। दुसऱ्या वाचपांत जुआव सगळ्याच बोलान आनी शक्तेन जेजूच्या येण्याची खबर सांगता आनी पोरजेक आपलें जिवीत बदलपाचें स्नान परगट्टा। शुभ वर्तमानांत आमकां जुआ बातिस्ताची जल्माची खबर मेळटा। जुआव हें नांव ताका घालचें म्हूण ताच्या बापायन बरयल्लें तेन्ना ताची जीब सुटली आनी तो नव्यान उलोवंक लागलो। चड भोंवती लोक जमा आसलो ते हें विजमीत पळोवन तोताकले। देवाची नीत जाकारियस आनी एलिझाबेथ हांच्या जिवितांत पळयली। मार्टिन लुथर किंग जाती काती पासत भेदभाव करता तांकां नीत मेलून घेवंक वावुरलो। मादर तेरेजा आपलें आख्खें जिवीत गरिबांक मोग आनी सेवा दिवन सारलें। अशीं जायतीं जाण आमकां आवाहन दितात आनी वाट दाखयतात जेजूशीं पावूंक। म्हजें आनी तुजें कितें? आमी वावरुया दुसऱ्यांक मोगान आनी सेवेन नीत दिवंक आनी अशी नीत दुसऱ्यांक परगट करूंक। म्हजो थाराव जुआ बाप्तिस्ताची सुर्ती घेवन सगळेच खालतीकायेन वाट चुकलोल्यांक जेजूशीं हाडूंक हांव वावुरतलीं।